Paular palmaru वाटो चलोया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमया Paular palmaru वाटो चलोया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमया जेरुसलेमच्या देवा वस्तीचे काकाचा मी थंय मेलोन वचपाचे जेरुसलेमच्या देवा वस्तीचे काकाचा मी थंय मेलोन वचपाचे Paular palmaru वाटो चलोया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेमया Paular palmaru वाटो चलोया जेरुसलेमया आयज नोवेनाचो दुसरो दीस खरीद भाशेन कालच्या दिसा नोवेनाच्या पयल्या दिसा मांडावळ केल्या सेक्टर 1 सेक्टर 2 आनी सेक्टर 3 ऑल टू बेला विस्ता 1 आनी बेला विस्ता 2 हांकां हांव काळजान तावन चड आनी चड दिन वाचता ही मांडावळ केल्ले खातीर कालच्या दिसा आयच्या दिसा दुसऱ्या दिसा नोवेनाच्या मांडावळ करतात सेक्टर 4 सेक्टर 5 आनी सेक्टर 6 लिव्रामेंत वाडो मायंद देवस आनी बारूस वाडे हांच्या फुडाऱ्यांक आनी आदार दितल्यांक हांव दिन वाचतां तेच भाशेन आमकां मिसांत मागूंक लायलां तांचे पासत खरीद भाशेन हांव मागतां Leonardo Figueira, Otme Basot, Daniel Fernandes, tazo वाडदीस इंतेसांव पासत, Leonora Rodrigues, Otme Basot, Filomena Fernandes, Otme Basot, Jacinto de Souza, Otme Basot, Domingo Napoleão आणि Maria Felicidad Franco, Otme Basot, John Paul Fernandes, Otme Basot, Manuel Felipe आणि Ana Monteiro, Otme Basot, João आणि Leopoldina Gomes, Otme Basot, Roberto Simões, Otme Basot, Rafael Franco, Otme Basot. ह्या इंतेसांव पासत आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या दिसा दुसऱ्या दिसा मागुया आनी एक पावट फादर जुझे सिल्वेराक आमी माये मोगाचो येवकार दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज व्हडा खुशालकायेन भरून आमी ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेता आयचो विशय खुशालकाय वांटुया जेजूचे गवाय जावया जेजूचें जिवीत खुशालकायेचें तो सदांच खुशाल जियेलो आनी ही खुशालकायेची जोर ताणें दुसऱ्याक दिली जावं गोरिबांक पिडेस्तांक एकसुऱ्यांक आदी जेजूची देख घेवन जावं आमच्या घराब्यांत व समाजांत आमी ती दुसऱ्याक दिवंक गरज हें करूंक पयले सुवातेर ही खुशालकाय आमी आमच्या जिवितांत अनुभवूंक फावो तेन्नाच आमी आमच्या सवें आसलोली खुशालकाय दुसऱ्याक दिवंक पावतल्या तर ही खुशालकाय वांटून जेजूचे गवाय आमी जावंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां कृपाव आनी बोल मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक गोवाय दिवंक ह्या नोवेनाचे विशय आमकां आपयता आनी कालच्या दिसा आमचो भावार्थ वाडोवन कशे परी आमी जेजूक गोवाय दिवंक शकता हाचेर आमी नियाळ केल्लो आसा. आज आनीक एक भाशेन जेजूक आमी गोवाय दिवंक शिकुया आनी ही आनीक एक भास म्हणल्यार आमच्या जिवितांत जी खुशालकाय आमी अनुभवता तातूंतल्यान आमी जेजूक गोवाय दिवंक शिकुया. कशे परी देवान आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण केल्लें आसा जायतीं देवाची बेसांवां आमच्या जिवितांत आमी अनुभवलेलीं आसा आनी आमी एके भाशेन खुशाल जाल्लीं आसा. तर
ही कुशालकाय आमचेच भितर दवरूंक न्हय पूण हेरांकूय वांटूंक आनी अशे तरेन जेजूक आमी गोवाय दिवंक आनी तिवूय जेजूक गोवाय दिवंक पावूंक जेजू आमचे लागीं मागता. जायते पावटी अशें आमी करूंक फाटीं उरल्या, तर ह्या वेळार त्याच जेजू लागीं बोगसणें मागुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून सगलीं बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदां सांकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या काकलुतसारा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सवेंची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपोन्स पावलुच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगवस्त्रां पिजून काडलीं आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोणकोणींत घाले आनी तांचे बरे भाशेन राखण करात म्हूण बोणकोणीच्या राखणदाराक फर्मायले. हुकुमा पोऱ्यान तांणी तांकां भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पांय कोराड्यांची घालून घोट केले. सुमार मोद्यांनीर पावलू आनी सिलास मागणें कोत्ताले आनी गायोन करून देवाक वाखाणटाले ते दुसऱ्या कैद्यांनी आयकल्ले. आवचितूच एक व्हड धर्मकाम जाली आनी बोणकोन बुन्याद सयत हाल्ली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगळ्यांच्यो सांखळी पडल्यो. जागो जावन बोणकोणीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जाल्लीं देखलीं आनी कैदी पळून गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून तांणी म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोमया जेजूचेर भावात दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगल्यांक सोमयाचें उतर ताणें परगट केलें. रातचे त्याच वेळार तांकां व्हरोन तांणी तांची चवणां धुलीं आनी थंयचे थंयच ताणें आनी सगळे ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत
ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बावा दवरूंक आपणाक फावो जाल्लें देखून सगळ्या ताच्या कुटुंबान खुशाली केली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. पोतून म्हणया, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगीन तुका नमस्कार करता. जबाब, तुजे हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी, सक्ता परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकल्लें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. जबाब, तुजे हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बाळगता तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय, आतां म्हाका सांडू नाका. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळ्यो उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. जेजू म्हणटा, हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां. अशी ते बायलेन गोवाय दिल्ली देखून त्या नगरांतल्या पुस्कोळ सामारियेकारांनी ताचेर बावाड दवरलो. देखून सामारियेकारां ताचीशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें आनी तो थंय 2 दीस रावलो. आनी ताच्या उतराक लागून आनीक खूब जाणांनी ताचेर बावाड ठेवलो. ती बायलेक म्हणटाली, आतां आनीक तुज्या उतरांक लागून न्हय, पूण आमीच ताका आयकलां देखून आमी बावाड धरता. आनी तो खरोच संवसाराचो तारक म्हूण आमकां कळोन आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. कुशालकाय वांटुया, जेजूचे गोवाय जावया. जशे परी सुरवातीच्या उतरांनी हांवें म्हणलेलें आसा, कसली कुशालकाय ही. आमच्या जिवितांत जायते फावटी जायतें बरेंपण आमी अनुभवता आनी जेन्ना हें बरें आमच्या जिवितांत आमी अनुभवता, देवानूच आमकां वो आमचे भितर हें बरेंपण घातलां वो हें बरें आमचें सगळें केल्लें आसा ही खात्री आमकां मेळटा. आनी देखून आमी देवाक वाखाणूंक लागता. जायते फावटी आमी वाखाणना जायत, पूण खूब फावटी
केन्ना केन्नाय आमी देवाक वाखाणूंक लागता, कित्याक ताणें म्हजें सगळें हें बरेंपण केल्लें आसा, ताणें म्हाका हांवें मागलोलें वो मागिनासतना पासून जायते फावटी दिल्लें आसा, आनी तेन्ना हांव खुशाल जाता. आनी ही खुशालकाय म्हजे भितर दवरूंक न्हय, पूण म्हज्या कुटुंबा सांगाता ती वांटूंक आनी उपरांत हेरांकूय ती कळोवंक जेजू म्हजें सगळें मागता. कित्याक पासत जेन्ना हांव खुशाल जाता तेन्ना हांवें ही खुशालकाय दुसऱ्यांक कित्याक दिवची, म्हजें नांव वयर कित्याक काडचें, अशें हांव करतां काय जायते फावटी वचून चिंतना म्हज्या मनांत येता जायत. जेन्ना हांव खुशाल आसता, म्हजी खुशालकाय दुसऱ्यांक परगडटा, तेन्ना म्हाका मान मेळटा, म्हाका व्हडवीक मेळटा, सगळी म्हजी तोखणाय करता. हें वायट अशें आमकां दिसत, पूण जेजू हातूंतल्यान आमकां कितें सांगूंक सोदता, जेन्ना तूं तुजी खुशालकाय दुसऱ्यांक परगडटाय, जें बरेंपण तुज्या जिवितांत तुवें अनुभवलेलें आसाय तें बरेंपण दुसऱ्यांक सांगताय, तेन्ना एके भाशेन तूं म्हजी तोखणाय करताय, म्हज्या नांवांक नांव हाडटाय, म्हज्या नांवाची वाखाणणी करताय. वय देवान म्हजें सगळें हें केल्लें आसा देखून हांव खुशाल आसा. जेन्ना हें मन आमचे भितर आसता तेन्ना ही खुशालकाय दुसऱ्यांकूय खुशाल करता, तांच्याय जिवितांत ही खुशालकाय हाडटा. आनी अशे तरेन ही म्हजी खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटोच आमची खुशालकाय वाडटा. म्हजीच न्हय पूण आमची खुशालकाय वाडटा. आनी जेन्ना दुसरो मनीस म्हज्या जिवितांत ही खुशालकाय पळयता, देवान म्हजें सगळें हें बरेंपण केल्लें आसा हें पळयता, तेन्ना तोवूय बी देवाचेर विस्वास धरूंक पावता, तोवूय बी सवकास देवाक वाखाणूंक शिकता. आनी अशे तरेन आमी सगळीं जेजूचे गोवाय जाता. म्हजी खुशालकाय जायत, पूण जेन्ना हांव दुसऱ्या सगळें वांटा देवाची कर्तुत्वां तो ओळखूंक पावता. आनी अशे तरेन आमी सगळीं देवाची वाखाणणी करूंक पावता आनी अशे तरेन जेजूक आमी गोवाय दिवंक पावता. आयच्या शुभ वर्तमानांत असलीच देख आमकां दिल्ली आसा. ही सामारितान वस्तोरी शुभ वर्तमानांत जी पातकी आसली, कित्या पासत पातकी आसली काय, हांव जेन्ना हे वस्तोरे विशीं चिंतता तेन्ना दोन विचार म्हज्या मनांत येता. घडयेक समाजान तिका भायर आयलेली वो तेचे संस्थेन थंय त्या गांवच्या लोकांनी तिका भायर आयलेली देखून ती पातकी जाली काय, वो ती पातकी आसली देखून तिच्या गांवच्या लोकांनी तिका भायर आयली काय. दोनूय वाटेन आमी हो प्रश्न घालूं येता. कित्याक जरी तर गांवचो लोक तुका केणटा, तुका पयस दवरता, जाल्यार मागीर हें एटेन्शन तूं आनी खंय सोदताय. आनी देखून घडयेक ती वस्तोरी अशी दुसऱ्या दादल्या सवें असो लिंगीक संबंद जोडटाली. एक परद्वारी वस्तोरी आसली, कित्याक गांवांत आपल्या मदें तिका मान मेळो नासलो, आपल्या मदें ताका वाट नासली, देखून दुसरी वाट ती सोदताली जायत. दुसरे सुवातेर ती पातकी वस्तोरी आसली देखून लोक तिका पयस दवरताले जायत. ती एकटीच आसली काय, आनीकूय जायती वस्तोरी आसल्यो आसतल्यो. म्हणटच हो पयलो प्रश्न घडयेक खरो जावं येता, पूण त्या विशयाचेर आमी वेचे न्हय. पूण आमचो विशय म्हणल्यार वो आमचो संदेश म्हणल्यार ही वस्तोरी आमकां कितें सांगता. जेन्ना ती जेजूक अनुभवता तेन्ना तिच्या जिवितांत ही खुशालकाय भितर सोदता. कित्याक हो एक प्रवादी म्हज्या जिवितांत कितें घडटा तें सांगून आसतना म्हाका सांगता आनी हें कशें घडोवन येता. म्हणटच एके भाशेन जेजू तिच्या काळजाक हात लायता आनी जेन्ना जेजू तिचे सगळें हो मोग दाखयता, जो मोग तिका आपल्या गांवांत मेळो नासलो, हो मोग जेजू सगळें ती अणभवता, तिचो सांगात थंय ती अणभवता, तेन्ना ती खुशाल जाता. आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. जेन्ना आमी एकसुरी आसता, कोण आमचे खबरेक येता, आमचे बरोबर उलयता, तेन्ना आमी खुशाल जाता. तेच परी हे वस्तोरी सगळें घडलें. ती खुशाल जाली आनी खुशाल जातच तिणें ही खुशालकाय आपलेच भितर दवरूंक ना, धांवली, गांवांत धांवली, हेरांक ही खुशालकाय दिली, ही खबर हेरांक सांगली आनी तांकांय खुशालकाय हाडली. ती जेजूक मेळूंक आयली. म्हणटच जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता, जी खुशालकाय तूं अणभवताय ती तुजेच पासत न्हय, हेरांकूय वांटूंक. कित्या पासत ती खुशाल जातली, तांकां म्हजी वळख मेळटली, तिवूय म्हजेशी येवंक पावतली. म्हणटच जेजूच्या
ह्या संदेशाचेर आमी बारीकसाणेन नियाळ करुया. पयल्या वाचपांतूय आमकां तेंच मेळटा. पावलू आनी सिलास बोणकोणींत मागणें करताले आनी देवदूत येवन तांकां तातूंतले तांकां मेकळे करतात. आनी जेन्ना हो राखणदार जो तांची राखण करतालो तो भियेता, कित्याक बोणकोणीची दारां सगलीं उक्तीं जाल्लीं. आतां ताचेर आकांत येतलो, देखून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. आपल्या धोनयान आपलो जीव काडचे पयलीं आपणें म्हजो जीव काडल्यार, आपणें आपलोच जीव काडल्यार अदीक बरें जातलें अशें तो चिंतालो. तेन्ना पावलू ताका घोटाय दिता. तो म्हणटा भियेनाका, आमी सगळे हांगात आसा. आनी जेन्ना हो देव जो पावलू बसतालो तो खरो देव म्हूण ह्या राखणदाराक कळटा, तेन्ना ताच्या भावार्थाची उचारणी जाता, ताचो भावार्थ वाडटा आनी तो ह्या देवाचेर विस्वास धरूंक पावता. आनी इतलेंच न्हय, जो भावार्थ ताणें पावलू कडल्यान घेतलेलो तोच भावार्थ वचून आपल्या कुटुंबाक दिता. हो भावार्थ परगोडटा, ही कुशालकाय आपल्या कुटुंबांत वता आनी तांकांय बी ह्या भावार्थांत भितर काडटा. म्हणटच ह्या दोनूय वाचपांनी, पयल्या वाचपांत आनी शिव वर्तमानांत, हीच कुशालकाय आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां संदेश दिता. भागिवंत दायगोच्या जिवितांत आमी पळोवया, ताच्या जिविताचेर नदर आमी मारया. पयले सुवातेर जायतो लोक तांकां जेवण घेवन येतालो. म्हणजे ते तांच्या घरांत आसतना जायतो लोक जेवण घेवन येतालो. अशें जायते आमी इगोजेन आसतना जायतो लोक आमकां इगोजेन येवन जेवण हाडटात. कांय जावं तांचो बर्थडे आसत आनी कसलेंय फंक्शन आसत, फादरांक बा जेवण दिता. म्हणटच जायतो लोक तांकां असो जेवण हाडटालो. तो तांकां रिकाम्या हातांनी धाडिनासलो. दायगो कितें करतालो, आपली कला वापरून मानीच्यो कांय वस्तू तयार करून, जावं कुलेरां, कांटे असल्यो वस्तू तयार करून तो ह्या लोकांक दितालो. ती आमचे सवे उदार जातात, ती आमचे सवे हो हुस्को दाखयतात, तर आमी तांचे सवे हुस्को दाखोवंक गरज. हें ताचें मन आसलें. देखून जी कुशालकाय ती आपल्याक दिताली तेच तरेन आपुणूय तांकां कुशाल करूंक सोदतालो. आनी देखून हे दवले, हे कांटे करून तांकां तो दितालो. ही जावन आसा पयली वस्त. दुसरे सुवातेर गोरजेवंत भाव भयणां आसलीं, तांकां तो पावतालो. आनी एक खरें उदाहरण म्हणल्यार जेन्ना भाग्यवंत बेर्नार्दिनो हाका भाग्यवंतपणांक उबारलो, भाग्यवंतपणाची मागणी आसली, तेन्ना हो समारंभ आसलो तेन्ना जायते तांचे ब्रादर्स, फादर बी दुयेंत पडले. तेन्ना ताणें तांचो परामर्श करूंक फुडाकार घेतलो. आनी तो जेन्ना तांकां सारकें जेवण मेळनासलें तेन्ना ताणें सगळी बंदोबस्त केली. ताणें पळयलें की ह्या दुयेंतीक कांयच उणें जावचें न्हय आनी देखून तांकां कुशाल करूंक तो वावुरलो. आपल्याकूच उणें करून तांकां कितें मेळचें म्हणून तांच्या हुस्क्यान तो जियेलो. आनी अशे तरेन ही कुशालकाय तांचे सवें वांटली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजू जी कुशालकाय आमकां ताणें दिल्ली आसा ती कुशालकाय हेरां सवें वांटूंक आमकां आपयता. एक धाकटो भुरगो, शाळेक वचपी भुरगो, ताका लस्सी खूब आवडटाली. आनी देखून जेन्ना ताची आवय ताका इस्कॉलाक वचूंक पयशे दिताली तातूंतले थोडे सांबाळून तो केन्नाय एका ल्हानशा गाड्याचेर वचून थंय लस्सी पियेतालो. आनी ह्या दिसा ताचे लागीं 15 रुपया आसले. आनी आपूण एक लस्सी पियेतलो म्हणून उमेदीन बरोवन तो त्या ल्हानशा गाड्यार गेलो. आनी एक कोदलीचेर थंय बसतोच, मेजाचेर बसतोच एक वेटर थंय आयलो. आनी तो वेटरूय बी एक ल्हान भुरगो आसलो. ताचे कपडे बरे नासले, मेळे आसले, गरीब म्हणून कळटालो. आनी तेन्ना ह्या भुरग्यान त्या वेटरा लागीं विचारलें, लस्सी कशी, म्हणजे लस्सीचो प्रायस कितें. तेन्ना ताणें सांगलें, वीथ आयस्क्रीम 15 रुपया. तेन्ना हो भुरगो चिंतूंक लागलो. आनी तेन्ना ताणें विचारलें, आनी सादी लस्सी कशी. तेन्ना ताणें म्हणलें 10 रुपया. मातसो चिंतल्या उपरांत ताणें म्हणलें, बरें म्हाका सादी लस्सी हाड. आनी तो ती सादी लस्सी घेवन आयलो. तो भुरगो पियेलो आनी वेळीतच थंयचो पयशे फारीक करून गेलो. जेन्ना हो भुरगो, वेटर, हो गरीब भुरगो थंय तो ग्लास काडूंक आयलो तेन्ना ताणें थंय दवरलेले 5 रुपया ताका मेळ्ळे. ताणें ताका टिप्स दवरलेले. आनी तेन्ना हो वेटर सगळोच अजाप जालो. कित्याक
ह्या भुरग्यान ही लस्सी विथ आयस्क्रीम घेवंक जाताली, कित्याक ताचे लागीं 15 रुपया आसले. पूण ताणें कितें केलें, सादी लस्सी घेवन वयले 5 रुपये सेव करून ते ह्या वेटराक दिले. आनी अशे तरेन आपल्याक उणें करून दुसऱ्याची खुशालकाय ताणें वाडयली. मोगाच्या भाव भयणीनो, अशेंच करूंक जेजू आमकां आपयता. आनी जायते फावटी आमी पळयलां आसतलें, जायते फावटी आमचे लागीं कितें आसा जायत. समज म्हजे लागीं 100 रुपये आसा आनी तातूंतले हांव कोणाकूय 10 वा 20 रुपये वाटेर भिकाऱ्याक कोणाकूय दिता म्हणटो. जायते फावटी आमी चिंता दिवचे ना दिवचे, दिले जाल्यार म्हजे लागीं 80 रुपये उरतले, 20 रुपये कमी जातले म्हणटच अशें जायते फावटी आमी चिंता. पूण जेन्ना आमी उदार काळजान आमकां चिमटो काडून आमी दुसऱ्यांक ना हांव दितलो, म्हाका उणें कोत्तलो, ताका खुशाल कोत्तलो अशें आमी चिंतून हे 20 रुपये दुसऱ्याक दिता, तेन्ना आमचे भितर आमकां मेळटलें दादोसपण, आमचे भितर आमकां मेळटली ही खुशालकाय वेगळीच आसता. कित्याक जेन्ना आमी वांट्टा तेन्ना आमी खुशाल जाता. जेन्ना आमी वांटून खाता तेन्ना आमचें पोट भरता. म्हजे लागीं एकूच आपोल आसा जायत आनी एका आपोलान म्हजें पोट भरना, पूण तातूंतलो तरी पूण हांव कातरून दुसऱ्याक दिता. वदत खाल्ला तरी पूण म्हजें पोट भरता. कित्याक वांटपांत आमचें दादोसपण आसा. म्हणटच खुशालकाय बी अशेंच कितें, जेन्ना जितलें आमी वांट्टा तितलें आमी खुशाल जाता, तितलीं दुसरीं खुशाल जाता आनी अशे तरेन आमी एकवटान जिवंक पावता. तर आज बागेवन दायगची देख आमी पळयल्या, ताचें उदाहरण आमी घेतलां. तर आमी बी दुसऱ्यां सवें अशीच उदार जावंक, आमच्या जिवितान आमी अनुभवलेली खुशालकाय हेरांक वांटूंक बागेवन दायगची देख घेवन ताचीच प्रेरणा घेवन जेजू लागीं आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमकां देवाची गरज. आमच्या जिवितांत सदां काल आमी जेजूक गोवाय दिवंक, ताचो सांगात आमकां फावो जावंक गरज आसा. तर आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार धरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या दर एका उतरांतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान खुशालकायेचें जिवीत जियोन आपले पोरजेक नमुने जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी नाजारेताच्या कुटुंबाची देख आपणावन आपल्या भुरग्यांक बरी तोटवां मुलायेक शिकोवंक अशे तरेन तांचें जिवीत खुशाल करूंक जबाबदारेन वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आमच्या खासगी जिवितांत चिंतनांनी, उतरांनी, कोन्यांनी आनी वावरांतल्यान खुशालकायेचें जिवीत आमी जियोंक समाजान दुसऱ्याक देखीचे नमुने जावंक बापाची कृपा आनी बोल आमकां मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आयच्या दिसा खास करून आयच्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या लिव्रामेंतो, माय दे दिवस आनी बार्रोस सेक्टर 4, 5 आनी 6 ह्या सगळ्या भाव भयणांक आमी आमच्या मागण्यांत धरून तांचे पासत, तांच्या कुटुंबा पासत आनी खास करून ह्या आख्ख्या गांवा पासत गिरी सांगोळडा सगळ्यांचे देवाचो आशिर्वाद पडोवंक आमी उगीच रावून मागणी करुया. भोव दयाल बापा, आमच्या जिवितान हाडलेली खुशालकाय तुजीच आमकां एक खुणा, तुज्या मोगाची खुणा कशी हेरांकूय आमी वांटूंक आनी अशे तरेन बरोबर आमी तुका गोवाय दिवंक तूंच आमकां बळ आनी कृपा दी.
हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. आमची कातरां धुवन काडू, निर्मळ काळजां तुका भोगू. देवा आनी मनशा मदें संदान करूं, शांती करूं. आसा जेजू, तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. कोणवाड्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार सोडूं. तिका लागून तुजे सुबाम काकलुतीचो पावस आमचेर, तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सौर कार्य आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका थाड्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भक्तांची सभा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवा. ओ सोर्गी तुका जोय जोय, ओ सोर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जोय. ओ सोर्गी तुका जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो good परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कोर. फ्रांसीस्क आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबाक आनी सगल्या योद्धनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर आनी आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मारये देवाचे माये सागाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतांक, बागयोन दियोगू, आमचे गोंयचे सांत बागयोन जुजेवाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या सादा भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Deus Jesus वरवीं, Deus Jesus सांगाता, Deus Jesus ताय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवान आमचे सवय केल्ल्या बरेपणाचो उगडास करून त्याच देवाक आमी दिनवासूंक आनी अशे तरेन ताच्या एकवटान रावन ताका आमी गोवाय दिवंक जेजूचें बळ ह्याच मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तूंच तिका शांती दी आनी तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. आमच्या जिवितान बरेपणां दाखयतलो, खुशालकाय हाडटलो जेजू हो. तर हेंच बरेपण हेरांकूय वांटूंक आनी ताचें गोवाय आमी जावंक आमचे भितर तो येवंक सोदता. ताका घेवंक फुडें सोदता ती सगळीं आमी सुभागी.
सोम्या तुवें म्हजे उतरचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जी भाव भयणां टीव्हीचेर हे मीस पळयतात तांचे पासत ओत्मीक कोमुनिया म्हजे बरोबर तुमी सवकास म्हणल्यार जाता. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार आनी दयाळ बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक पोरजोड अशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायेन भरलें. तातूंत बसायलेलें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावराचेर आनी तुमच्या गोरेब्याचेर घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे ओडपकार. Givonta San Dios patronamcia, amadori bacia ascaria, sorgatan patoyam cantuso ada, ani tuce purce visronaka. Givonta San Dios patronamcia, amadori bacia ascaria, sorgatan patoyam cantuso ada, ani tuce purce visronaka. San Dios bogda patron amcia, tuci burgi ektai zanulo mata, amce kote bigarung visronaka, ami tuce doyen padyon rauta. San Dios bogda patron amcia, tuci burgi ektai zanulo mata, amce kote bigarung visronaka, ami tuce